नमस्कार, हांव स्किटा पेरेरा, तुमचे होस्ट एक्झोरे स्टुडियो नावेली हांणी घडोवन हाडलोली कार्यावळ म्हजें जिवीत माय लायफ माये मोगाचो योगा दिता. आमच्या मोदेकांत आसा रेवरंट फादर मायकल पेरेरा, एसपीडी मिशन सेमिनारीचो प्रिफेक्ट आनी मिशनान जायतो वावर केला. तर फादर मायकल पेरेरा, तुका आमचो माये मोगाचो योगा आनी तुज्या ह्या मोलादीक वेळा खातीर तुका आदी फुडें देव बरें करूंक म्हणटा. फादर मायकल, तुका देव आपोवणें कशें आयलें? ल्हान आसतना देवाचो जायतो मोग आसलो. काळजांत आमी घरांत स भुरगीं, चार भाव आनी दोग जाण भयण्यो, तातूंतलो हांव पांचवो आनी भावा मदलो तिसरो भाव. इतलीं आमी स जाण आसतनाच देवान म्हाका हें आपोवणें कशें दिलें तें हांवूच नको, देवाचो गुट्टो. ल्हान आसतना हांव एकदम मस्त भुरगो आसलो. थोडी आसतना देवाचो मोग आसलो आनीक जायते फावटी इगोर्जांनी इगोर्जेंत हांव जायते एक्टिविटीज इनवॉल्व आसलो. जशें परी लिजन ऑफ मॅरी म्हजे भयणी सांगाताक हांव वेतालो, ऑल्ट सर्वरूय आसलो, आनीक अशें नाविले आमचे फिरगोचेंत जेन्ना फादर लिओनार्द कुरैया पादरीगार आसलो, तेन्ना ताचे वांगडा फादर रॉबिन रॉड्रिगीस आनी फादर मारियो मेनेझीस आनी ताचे आदी फादर लिगोरीन हे सगळे पादरी आसतना हांव तांचे सांगाताकूच जियेतालो, तांचे सांगाताक चड म्हजो वेळ सारतालो. आनीक अशें हांव तांचे सांगाताक आसतना तांकां हांवें पळयलें हाव दे लीव देयर लायफ. आनीक हे भशेन म्हज्या काळजांत भितर देवाचो मोग उदीक वाडलो आनीक एके भशेन पादरी जावपाची उमेद म्हाका आयली. आनी इतलेंच न्हय, जेन्ना हांव ल्हान आसलो तेन्ना सुट्ट्यांक हॉलिडेजांक आमी सगळीं भाव भयणां म्हजीं तेच परी म्हजे कजन्स आमी सगळीं मामाच्या घरा वेतालीं. इतलीं नात्रां आसतनाय बी म्हजी मामाय सदांच म्हाका पळोवन म्हणटाली हो म्हजो नातू पादरी जातलो. हें ती कित्याक म्हणटाली तें म्हाका खबर नासली, पूण एके भशेन जेन्ना ती म्हणटाली हो म्हजो नातू पादरी जातलो, म्हाका ती उमेद कशी येताली आनी तिचीं उतरां सदांच म्हज्या काळजांत उरलीं. आनी म्हाका दिसता म्हज्या मामाक लागून ही मामाची उतरां जी हांवें म्हज्या काळजांत दवरलीं तेच परी जे पादरी सांगाताक हांव जियेलो ल्हान आसतना रावलो तांचो एके भशेन आय गॉट देयर इन्स्पिरेशन. आनीक हाकाच लागून देवाचें आपोवणें म्हाका दिसता म्हाका आयलें. तर फादर, तूं आतां एसपीडी मिशन सेमिनारीन तुजो वावर कोत्ताय, तर तूं खंयच्या वर्सा ह्या आकांनीच्या घरांत भितर सरलें? हय, ल्हानूच आसतना सेमिनारींत जॉयन जावपाची जायती उमेद आसली, पूण सेमिनारींत कशे भाशेन जॉयन जावपाचें, भरती करपाची ती कांयच आयडिया तितली नासली. पूण एका फादरा उद्देशी हांव जेन्ना एथ स्टँडर्ड आठवेक आसलो तेन्ना 1996 ह्या वर्साक हे सेमिनारींत हांव एसपीडी सेमिनारींत भितर सरलो. तर फादर, कितलीं वर्सां जालीं तुजी आकारणी जाली? एक्चुली आकारणीची म्हणल्यार 10वी जाळून 14 वर्सां यादनीक वा पाद्री जावंक लागतात, पूण हांव सेमिनारींत 8 वेक तान भितर सरलो म्हणटच म्हजी थोडीं मातशें सुबेज जालीं. 14 वर्सां प्लस आनीक 3 वर्सां सगळीं म्हणल्यार 17 वर्सां हांवें वेगळे वेगळे सेमिनारींत म्हजी आकारणी जाली. फादर, ही आकारणी करता आसतना तुका जायत्यो आडकोली पडल्यो आसलेल्यो, ह्या विशीं तूं आमकां कितें सांगशी? ल्हानूच सावन हांव बरो फुटबॉल प्लेयर आसलो आनी फुटबॉलाचो जायतो म्हाका मोग आसलो. सेमिनारींत भितर सरलो तेन्ना जेन्ना 11वेक आसलो तेन्ना म्हाका एके भशेन फुटबॉल खेळूंक एक क्लबाक चान्स पडलो. तेन्ना फादराक विचारलें, पयली आडकोळ म्हणटा ती फुटबॉल आयली म्हज्या जिवितांत. फादराक विचारलें म्हाका हे क्लबाक खेळूंक बी डिविजनाक चान्स पडला, कितें करूं? फादर म्हणूंक लागलो फुटबॉल खेळूंक जाय जाल्यार सेमिनार सोड, पादरी जावंक जाय जाल्यार सेमिनारींत राव. आनीक विथ ग्रेट डिफिकल्टी ही एक म्हजी पयली आडकूळ हांवें पार केल्ली. मागीर अशें सेमिनारींत म्हजी आकारणी जाता आसतना जायते आनीक हेरूय आडकुड्यो आयल्यो. एके भशेन ताळण्यो म्हज्या जिवितांत आयल्यो. पयल्यो म्हणटा त्यो जायती हांव जेन्ना हांव कॉलेजींत स्कॉलान शिकता आसतना चेडवां म्हाका लायक करतालीं आनीक तेन्ना एके भशेन दिसतालें सेमिनार सोडून फ्रेंडली जावंक तशें, पूण देवाचे कृपेन ही आडकूळ हांवें पयस केली. आनीक अशी जशी परी हांव ल्हानूसतान गरीब घराब्यांत जल्मल्लो आनीक गरीब घराब्यांत वाडलो. आनीक जेन्ना हांव सेमिनारींत आसलो तेन्ना घराब्यांत जायत्यो वचोण्यो आसल्यो. आनीक जेन्ना म्हजी कॉलेज करताना चेन्नई लॉयला कॉलेजींत म्हजे थर्ड इयर हांवें काबार करूंकूच ना तेन्ना म्हाका जॉब ऑफर आयलोली. ही एक टॅम्पटेशन कशी ताळणी कशी म्हज्या जिवितांत आयली, आडकूड येताली
की सिमिनार सोडून काम करून घरच्यांक आदार दिवंक ही एक आडकुळी कशी म्हज्या जिवितांत आयलोली. मायंड वॉज डिवायडेड कितें करूं सिमिनारींत रावूं काय हो जॉब जो म्हाका आयला थंयसर वचूं ही एक आडकूळ आयलोली. पूण देवाच्या सादारान ही आडकूळ हांवें आय ओ केम जेन्ना हांव फिलॉसफी करतालो भोपाल मध्य प्रदेशांत तेन्ना कामीण जावन जॉन्डीस जावन लिव्ह इन्फेक्शन जावन पँक्रियास डिसऑर्डर जालें आनी दोतोरान सांगलें की हें क्रॉनीक म्हणून सदांकाल म्हज्या जिवितांत अशें हांवें घेवन भोंवचें पडटलें कसलें दुयेंस म्हाका जालां आनी कसलें दुयेंस जेन्ना जाता तेन्ना सिमिनारींत घेनात सिमिनारींत दवरिनात. आनी ताकाच लागून म्हजे वडील सिमिनार जे आसले ताणें म्हाका सांगलें की हांवें सेमिनारी सोडूंक पडटली ही एक हें दुयेंस एक आडकूड कशी म्हज्या जिवितांत आयली. पूण ही आयली तेन्ना हांव देवाकूच जेजूकूच चिटकोन रावलो आनीक देवाच्याच आदारान हें दुयेंस पयस जालें आनीक हांव ही आडकूड ही जी म्हज्या जिवितांत आयलोली ताचो हांवें फुडो केलो आनीक मुखार पावलो. ही आडकुळी म्हज्या जेन्ना जिवितांत आयल्यो तेन्ना म्हजें सांगूंक जाता की भाशेन ह्यो आडकुळी आयल्यो तेन्ना जेजूच म्हजें सांगाताक आसलो आनी म्हजें मागणें सदांच जें मागणें तो घोट आसलो ताणेंच म्हाका आदार दिलो ह्यो सगळ्यो आडकुळ्यो आडकुळ्यांचो फुडो करूंक. तर फादर तुवें सांगलां ते पुरी तुका जायत्यो आडकोळी पडल्यो ह्या पाद्रीपणाच्या याकानेच्या जिवितांत. तर फादर तूं खुंयच्या वर्सा पाद्री जालो? म्हजी आकारणी कोबार करून 2013 ह्या वर्साक मायाचे 7 तारखेर नाबेली फिरगोजेंत यादनीकपणाची संस्कार मुगे पाद्री हांव जालो. फादर तुवें सांगलां ते पुरी तुमचो भुरगीं घरान आनी तुका घरांतल्यान जायत्यो आडकोळी जायते त्रास पडले पाद्री जावपाक तर तुज्या फॅमिली विशीं तूं आमकां कितें सांगशी? तशें पयली हांवें तुका सांगलां आमी स भुरगीं 4 भाव आनीक 2 भयणी आनीक म्हज्या आवय बापायन जायते कोस त्रास काडून आमकां वाडयले शिंकुयले आनीक म्हजो पांय मॅकॅनीक आसलो ऑफकोर्स भायल्या गांवांत तो वावरतालो मागीर दुयेंत जावन गोंयांत आयलो म्हजी मायंड काम करून आमकां वाडयले आनी कशे भाशेन आमी सदांच घरांत व्हडल्यो वस्तू नासल्यो पूण मोग आसलो देव भिरांत आसली मागणें आसलें आनीक म्हजो म्हजी फामील सदांच म्हजी आवय बापूय भाव भयण आमी सदांच मोगान जियेलीं आनी मोगान आमी वाडलीं आनीक म्हजो बापूय तो एक मॅकॅनीक आसलो आनीक ताका जाय आसलें की हांव एक ताचे भाशेन मॅकॅनीक जाल्लो आनी सदांच तो थंयसर तो कामाक वेतालो थंयसर तो म्हाका आपल्या संगाताक तो घेवन वेतालो आनीक कशे भाशेन हें काम करता तें म्हाका दाखयतालो. पूण जेन्ना हांवें ताका सांगलें की हांव सिमिनारींत भितर सरता म्हाका उमेद आसा सिमिनारी भितर सरपाची ताका जेन्ना हांवें ताका सांगलें तेन्ना तो ओगीच रावलो ओगीच रावलो कांयच म्हणूंक ना वसूय म्हणूंक ना वचनाकाय म्हणूंक ना कांयच म्हणूंक ना. पूण जेन्ना एक पावट सिमिनारींत भितर सरलो हांवें ताका पळयलें कितलो खुशाल तो आसलो आनीक अशें जायतो सपोर्टूय म्हाका म्हज्या फॅमिलीन दिलो म्हज्या मायन म्हज्या पांयन भाव भयणांनी आनीक घरांत वचून आसल्यो तरी आसा म्हणूंक लागली तूं फुडें वच आमी आसात. फादर कळ्ळें शाबासकी तुका आनी तुज्या आवय बापाय तशेंच फॅमिली कित्याक इतल्यो आडकोली आसून तूं आयज एक पाद्री कसो हांगा उबो आसा तर हीच देख दर एका कुटुंबान घेवची. जशें पळय तुवें सांगलां तुजें ऑर्डिनेशन 7 May 2013 ह्या वर्सा जालें आनी तुका जायत्यो आडकोली जावन त्या दिसा तुजो अनुभव कितें आसलो फादर जेन्ना तूं पाद्री जालो तेन्ना? 7 May 2013 इट वॉज अ लॉंग अवेटेड डे आनीक ड्रीम कम ट्रू आनीक 7 तारखेर मायाचे जेन्ना यादनीकपणाचे संस्कार न्ही विशद म्हाका दितालो तेन्ना एके भाशेन हांव भितूरल्या भितर रडटालो कित्याक ह्या दिसाक हांव रावतालो केन्ना हो दीस येतलो केन्ना देव म्हाका सासनाच्या सासनाक यादनीक करतलो आनीक हांवच न्ही म्हजी फामील सदांच रावताली म्हाका यादनीक कसो पडूंक आनी त्या दिसाचो अनुभव म्हणल्यार पवित्र आत्मो म्हजेर आयलो आनी पवित्र आत्म्यान म्हाका संस्कारलो आनी सासनाच्या सासनाक यादनी केलो आनी व्हड खुशालकाय म्हज्या काळजांत म्हाका भोगली. तुवें जायत्या सुवातांचेर तुजो वावर केला आसतलो ह्या विशीं तूं आमकां थोडीं उतरां सांगशी? यादनीक जाल्यार म्हाका ह्या वर्साक 10 वर्सां भरलीं आनी ह्या 10 वर्सांनी जायत्या सुवातांनी वावर करूंक ना
पूण जायतो अनुभव म्हाका मेवला. यादनीक जावन 2013 ह्या वर्साक SVD सेमिनारींत वोकेशन प्रोमोटर कसो म्हाका नेमलेलो आनी 5 वर्सां हांगासर वोकेशन प्रोमोटर कसो हांव वावुरलो. तेच परी तरणाट्या संगताकूय हांव हांगा हांगासर SVD सेमिनारींत वावुरलो. आनीक 5 वर्सां जातोच एक वर्स मिरसांग गांवांत महाराष्ट्रांत मानगांव म्हणटा ते सुवातेर गरीब लोकां संगताक हांव वावुरलो. थंयसर खातकडी ट्रायबल्स आदिवासी लोक रावता तांच्या संगताक हांव वावुरलो. आनी जेन्ना हांव तांच्या संगताक वावुरतालो एके भाशेन जायती खुशालकाय म्हाका भोगली. कित्याक हो लोक गरीब लोक आनी क्रिस्तांव लोक न्हय, आदिवासी लोक. आनी तांच्या संगताक हांवें गोडयेक तांच्या संगताक मिसाची बॅट भेटूंक ना आसतली, पूण जेजूचो मोग, जेजू ह्या संवसारांत कित्याक आयलो आनी हो जेजूचो मोग तांच्या संगताक हांवें वांटलो. आनी व्हड खुशालकाय म्हाका भोगली जेन्ना ह्या गरीब लोकां संगताक हांव वावुरतालो. आनीक उपरांत 2 वर्सां हांवें बोमाई म्हजी स्टडीज केल्यो, MSW मास्टर्स इन सोशल वर्क. आनी तें म्हजी स्टडीज खबर जातकच हांवें म्हज्या वडिलाक एक चीट बरयली, एप्लिकेशन बरयलें सांगून की म्हाका परत गोंयां वचूंक जाय. जे ओरिसा, झारखंड, छत्तीसगड, आसाम जे लोक जे गोंयांत येतात, मायग्रंट्स आमी ताका म्हणटात, ते येतात. हांवें ताका सांगलें म्हज्या वडिलांक की म्हाका असल्या लोकां संगताक वावर करूंक वड खुशाल वड म्हाका आय हॅव द डिझायर टू वर्क वीथ दीस पीपल. आनीक हे एप्लिकेशन घेतच म्हजे वडील खुशाल जाल्या, म्हूक लागले वच SVD सेमिनारींत वच. आनीक फकत ही मायग्रंट मिनिस्ट्रीच न्हय, पूण परत वोकेशन प्रोमोटर कसो तुका वावरचो पडटलो. आनीक तेच भाशेन हे मायग्रंट लोकां सांगाताकूय. आनीक उपरांत म्हजी स्टडीज कवर जातकच परत हांव SVD सेमिनारींत आयलो, वोकेशन प्रोमोटर कसो 2 वर्सां हांव वावुरलो. आनी तेन्ना मायग्रंट्सां सांगाताकूय हांवें म्हजें काम सुरू केलें. आनीक आयज म्हजें काम मायग्रंट्सां सांगाताक हांवें मायग्रंट्साचो युथाचो ग्रुपूय फॉर्म केला, ताका म्हणटा छोटा नागपूर यूथ ग्रूप. आनीक ह्या लोकां सांगाताक, ह्या युथा तरणाट्या सांगाताक वावर करता आसतना जायती खुशालकाय म्हाका भोगता. सेमिनारींत SVD सेमिनारींत भुरग्यांचो प्रिफेक्ट कसो वावुरता आनी तेच भाशेन मायग्रंट्सां सांगाताकूय वावुरता. जे मायग्रंट्स, जे यूथ आसात, तरणाटे आसात, तांच्या सांगाताक आनी ह्या लोकां सांगाताकूय हांव भोंवता. जायत्यो एक्टिविटीज, जायत्यो एक्टिविटीज आमी म्हयन्याच्या म्हयन्याक करता. फादर, तूं प्रेजंटली आतां SVD मिशन सेमिनारी प्रिफेक्ट कसो वावर कोत्ता, तर आमच्या ह्या व्युअर्सांक फादर हे SVD संस्थे वयर तूं कितें म्हायती दिवशी? SVD संस्थे वयर जायत्या लोकांक, भोव करून गोंयच्या लोकांक तितली म्हायती ना. SVD संस्था ही 8 सप्टेंबर 1875 ह्या वर्साक जर्मनी आनी हॉलंड हाचे बॉर्डरीचेर स्टायल म्हणटा त्या गांवांत सेंट आर्नोल्ड जॉन्सन हाणें ताची स्थापणी केली. आनीक आमचे SVD पाद्री 1932 ह्या वर्साक इंडियेक आयले, भारतांत आयले, मध्य प्रदेशाच्या इंडोर शारांत. आनी थंयसान हे SVD संस्थेचे पाद्री आख्खे भारताक शिंपडले. आनीक 1964 ह्या वर्साक फादर पीटर वेरहेलन गोंयांत आयलो आनीक ही SVD सेमिनरी ताणें सुरू केली. आयज आमी SVD संस्थेचे सुमार 40 पाद्री, गोंयचे पाद्री SVD संस्थेचे आख्खे फकत ही भारतांतूच न्हय पूण आख्ख्या संवसारांत आमी शिंपडल्यात. जेजूचे मिसांव आमी फुडें व्हरतात. तशें परत तुवें विचारलां SVD संस्था हाचे उद्देशी SVD म्हणल्यार लातीन भाशेन सोसियातूस वर्बी डिविनी, इंग्लिशीन म्हणटा सोसायटी ऑफ द डिवायन वर्ड, कोंकणीन आमी म्हणटा देवीक शब्दाची संस्था. आनीक जायत्या लोकांक हे आमचे संस्थे वयर जायती म्हायती ना, फकत गुडयेक सावथ गोवाक जायते जाणां आसतली, नॉर्थ गोवाक तितली म्हायती ना. आनीक तरी आसतना जायते आमचे आख्खे दुसरे जाग्याचे, गोंयचे दुसरे जाग्याचे आमचे भुरगे जावं पाद्री SVD सेमिनारींत शिकून पाद्री जावन दुसऱ्या गांवांत वावुरतात. तो फादर, हो तुजो वाव चालू आसतना उत्मिकतायेन वाडून वचूंक तूं कसले प्रयत्न करताय? पाद्रीचें जिवी जावन आसा हें मागणेचेर दवरलोलें आसा. जरी तर आमच्या जिवितांत मागणें ना जाल्यार आमचें जिवीत जायतें डिफिकल्ट जाता. आनी यादनीक कसो हांव जियेतना दुबावेरेंत जायत्यो आडकुड्यो, जायते प्रश्न, जायत्यो ताळण्यो जिवितांत येतात. आनीक तेन्ना म्हजें उत्मीक जिवीत
म्हजे स्पिरिच्युअल लायफ आमी म्हणटा प्रिय लायफ दॅट गिव्स मी करेज टू गो अहेड द टायम दॅट आय स्पेंड इन फ्रंट ऑफ द ऑफ जीजस द युक्रिस्टीक सेलिब्रेशन दॅट आय सेलिब्रेट दिसाची बलिदान जें भेटयता भेटयता तेन्ना एके भाशेन जेजूच ही म्हाका घोटाय दिता हें म्हजें जिवीत याज्ञिकपणाचें जिवीत फुडें व्हरूंक मागण्यांत जो वेळ हांव सादतां रोजराचें मागणें जें हांव करतां तियर्स जो करतां तें हांव म्हाका एके भाशेन घोटाय दिता हो याज्ञिकपणाचें जिवीत फुडें व्हरूंक फादर हो वावर करतना तुका जायत्यो आडकोळी जायते प्रश्न येता आसतले सो ह्या वेळार तूं कितें करता यज्ञीक कसो जायत्यो आडकोळ्यो जायते प्रश्न जायत्यो ताळण्यो जिवितांत येतात आनी ह्या वेळार हांव कितें करतां जेजूच्या पांयां तळार बसून हे सगळे म्हज्यो आडकोळ्यो ह्यो प्रश्न ताकाच हांव भेटयतां जेन्ना हांव मिसाचें बलिदान भेटयतां तेन्ना हे सगळ्यो म्हज्यो आडकोळ्यो भेटोवणीच्या वेळार हांव जेजूकूच त्यो भेटयतां आनी म्हणटा जेजू तुजीच कशी जावं आनी म्हज्या मागण्यान उदेशी हांव ह्यो आडकोळ्योचो फुडो करतां तुज्या अनुभवांतल्यान आयच्या तरणाट्या भुरग्यांक तशेंच फॅमिलींक तूं कसलो संदेश दिवंक सोदता जरी तर आयच्या समाजांत पळयत जाल्यार कुटुंबीक जिवीत चड गरजेचें आपोवणी खंय थंय येतात कुटुंबाक थंय येतात ताकाच लागून हांव कुटुंबाक सांगतलो की ही आपोवणी तुमच्या कुटुंबांत घरांत थंय उपजवतात आवय बापाची जबाबदारी आसता भुरग्यांक मोगान वाडोवंक देवबिरांत दिवन आनीक मागण्यांतल्यान आपलो कुटुंब नेटूंक सो आवय बापायची जबाबदारी बरे भाशेन कुटुंब सांबाळूंक आनी भुरग्यांक ही देव आपुणीची भीत भुरग्यांच्या काळजांत घालूंक आनी भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक देव आमकां आपयता देव आमकां आपयता आनीक तो आमच्या जबाबाक रावता देव आदल्या काळार भाशेन डायरेक्टली येवन सांगूना आपयना पूण दुसऱ्या उद्देशान आपयता जेन्ना हो उलो आमी आयकता तेन्ना ही आपोवणेची बी आमच्या काळजांत रिगता आनीक ही बी आमची वाडटा तो हाकाच लागून भुरग्यांनो तरणाट्यांनो आनीक आवय बापायनो तुमची जबाबदारी आवय बापायनो भुरग्यांच्या काळजांत ती आपोवणेची बी घालूंक आनी भुरग्यांनो तुमची जबाबदारी देवाचो उलो आयकून ही बी शिंपोवन वाडोवंक तर फादर मायकल पेरेरा तुका चडान चड देव बरें करूं तुजो ह्या मोलादीक वेळा खातीर खरेंच तुवें तुमचो अनुभव आमच्या मुखार दवरलेल्या खातीर तुमकांय चडान चड देव बरें करूं आनी तुमच्या ह्या कार्यक्रमाक म्हजें जिवीत माय लायफ ह्या कार्यक्रमा उद्देशी आय होप मेनी यंगस्टर्स वील गेट इन्स्पायर्ड आनीक पाद्र्यो माद्र्यो जावंक फुडें येतली म्हणून तुमकांय देव बरें करूं